रस्त्यार जावपी अपघात आसूं ना जाल्यार तात्काळ गरज आशिल्ल्या गोंयच्या लोकांक सेवा दिवपा खातीर जीव्हीके EMRI संस्थे कडल्यान 108 रुग्णवाहिकेची सेवा दिवपा खातीर चालू केल्ली अंदू ह्या सेवेक 10 वर्सां पुराय जातात. गोंयच्या भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन आनीक एक पावल फुडें मारून सोमारा बायलांचे मजती खातीर 181 ह्या नंबराची मदत वाहिनीचें उक्तावण केलें. 181 मदत वाहिनीचे उक्तावणाचो कार्यक्रम सोमारा कला अकादमींत जालो. प्रत्येक गरीबाक दिसता, प्रत्येक श्रीमंताक बी दिसता की हांगा ही सेवा जी आहा श्रीमंताक बी तीच सेवा आनी गरीब मनशाक बी तीच सेवा. अशें न्हू की गरीबा खातीर वेगळी सेवा आमी चालू केल्ली आसा आनी श्रीमंता खातीर वेगळी चालू केल्ली आसा. आनी आयज गांवांत गेल्यार 108 दाबल्यार ताबडतोब एम्ब्युलन्स 7.5 मिनटांत नाल्यार 8 मिनटांत येता आनी त्या पेशंटाक व्हरून हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंट दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी ह्याच तरेन आमकां पावलां घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. 108 ची टीम आनी 108 चे सगळे हांव सहकारी हांव हांकां खरेंच शाबासकी दिता की तुमी एकदम बरें काम करता. पेपरान केन्ना केन्ना डिमोरलायझिंग गोश्टी येता पूण ते घेवन येता तेजेंतल्यान आमी अनुभव घेवंक जाय आनी आमी आमचो जी सेवा आसा ती सुदारपाचो आमी काम करूंक जाय. आनी मेन म्हणजे कितें आसा आयज मुख्यमंत्री बरो नासलो तरी बी केन्नाय म्हाजे कडेन जेन्ना चर्चा करता आमी चर्चा हेचीच करता की आरोग्य सेवा गोंय राज्यांत कशी सुदारची आनी हेजो एक म्हत्वाचो भाग आसा 108. आयज आमचे मदीं कार्डियक एम्ब्युलन्सीस आमी चालू केल्या. 10 वर्साची वाटचाल पळयल्यार पयलीं आमचे कडेन BLS एम्ब्युलन्सीस आशिल्ल्यो, बेसीक लायफ सेव्हिंग एम्ब्युलन्सीस आशिल्ल्यो. तेजे नंतर आमी एडवान्स लायफ सेव्हिंग एम्ब्युलन्सीस मार्गार लायल्यो. तेजे नंतर आयज आमचे कडेन बायक रिस्पॉन्डर्स आसा. तेजे नंतर कार्डियक एम्ब्युलन्सीस आसा. आयज तुमी सगळी जी महिला जे बसल्या प्रत्येकाक दिसता हेल्थ सिक्युरिटी आसूंकूच जाय. आयज आनी एक गोष्ट जाता म्हणजे आमी एक 181 ची आमी ती सांगतली बाय शैला डिसूजा सांगतली आमकां कितें करूं कित्याक म्हणून हो कार्यक्रम 2 गोश्टी घडटा आनी आरोग्य क्षेत्र आनी आमचे वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट एकत्र येवन आमी कशे पावलां घेतात ती सांगतली. बायलां आनी भुरगीं उदरगत खातें फक्त कांय येवजण्या पुरतेच मर्यादीत आसलें. आयज राज्याची खुबशीं कामां आनी येवजणे खात्या कडल्यान केली वतात अशें खात्याचो संचालक दीपक देसाय उलयलो. आमचे डिपार्टमेंट म्हटल्यार लाडली लक्ष्मी आनी गृह आधार चडशे लोकांक इतलेच कळटाले. आज आमी इतले इनिशिएटीव घेतल्या की आमच्यो ज्यो स्किमी इम्प्लिमेंट जायनासल्यो त्यो स्किमी भरपूर स्किमी आमी इम्प्लिमेंट करतात. नाव फॉर एग्जांपल वी हॅव विथ अस डॉक्टर शैला डिसूजा. वी आर एसोसिएटिंग विथ गोवा युनिव्हर्सिटी for the Women Resource Center, which will do lot of work towards the development of the women who are having the full expert team with them. And she was telling me morning that fully they have set up the Women Resource Center like this. Many schemes like Savalamban, many other schemes like Mamata, we have done the amendment which is at the last stage where we are providing, giving more benefit to the public. Like Gruha Aadhar, when we came to know, an Honorable Chief Minister has taken initiative to have and appointed a special agency for the doing the survey of each and every beneficiaries, where we are getting lot of, I will not say bogus, but those who are not entitled as per the criteria of the scheme. आणि त्याका लागून आम्ही जवळजवळ 8 ते 10,000 आमच्याकडे असे बेनिफिशियरीज मेळ्ळ्यात ते एंटायटल नासले. सो वी have now stopped that benefit to these people and we are giving benefit those who are really in need of these schemes. So like that we have taken many initiatives to reach to the public, to give more benefit to the people of Goa and for the welfare and the development of women and child. Slowly 181, in the 181 helpline we are going to merge as per the guidelines of the ministry. We are going to merge other helpline into the 181. We have with us CDPOs, we have with us the Anganwadi workers.
as an initiative, we have to go to the people, we have to reach to the children and women. We have given many benefits and to our Anganwadi workers.